आजचे जे डिमांड आसा ताका हांव सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी अपोज द कट मोशन. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक लास्ट एका वर्साक हांव जे प्रॉब्लेम रेज केल्ले म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे ते तांच्यांनी सदां स्वता येवन पळयले आनी प्रॅक्टिकली कामूय केलें. भितर एक म्हणजे 20 MLD रॉ वॉटर प्लांट जे आमठाणे करपाक जाय, 20 कोटी ताचेर सरकारान मोडला आनी ताचेर फावंडेशन स्टोन केलें आनी काम आतां सोंपतय आयला, ऑलमोस्ट जाला. ह्या 20 MLDंतले 10 MLD जे आसतले ते वॉटर प्युरिफाय म्हणजे खावपाच्या उदकाक त्या प्लांटाचेर वतले, 5 MLD एग्रीकल्चराक आनी 5 MLD लाटंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक वतले. सो त्यामुळे तांच्यांनी डेफिनेटली तांच्यांनी इंडस्ट्री मिनिस्टराक हेल्प केल्लो आसा. दुसरो प्रोजेक्ट म्हणजे जे साळान जी बराज घालपाक जाय, 350 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा, 300 कोटीचो साळान आनी इब्रामपूर, ताचेय फावंडेशन स्टोन जाल्ले आसात. म्हाका तांकां एकूच रिक्वेस्ट करपाक जाय, हो जो तिलारी जो कॅनल आसा तिलारी, तो आमच्या लाठंबारसे बिचोली कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान वयता आनी ह्या कॅनलाची लेंथ आसा अरावंड 37 किलोमिटर, वो रायट अप टू गिरीम येता आनी ह्या कॅनलाचें उदक फूल आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. पण कितें जाता, ह्या कॅनला मुळे कितकेशे शेतकरी आमचे शेती करतात, पण हो जो कॅनल आसा, जो साकलीम ब्रांच आसा म्हणजे जो मुळगांव वता, तो जो कॅनल आसा तो रिपेरूच करूंक ना, त्यामुळे खुबशी लिकेज जाता. अंदू हांव तांकांय हें केल्लें, रिक्वेस्ट केल्लें, आमच्या चीफ इंजिनियराकय रिक्वेस्ट केल्ली. कितलेशेच फावटी आमच्या शेतकऱ्यांची कंप्लेन आसली की तांकां उदक येना म्हणून. सो हांव रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी तो कॅनल रिपेर करपाक जाय म्हणून. नाल्यार खुबशे फावटी कितें जाता, उदक सोडटात ते कॅनलान, तशी जर पळयशी त्या कॅनलाची जी कॅपॅसिटी आसा ती 12,000 लिटर पर सेकंड आनी जर तो बरो कॅनल फ्लो जावंक जाय जाल्यार एक 9,000 लिटर पर सेकंड जावंक जाय. पण ते जे तिलारीच्यान उदक सोडटात ते 6,000 बी पोरू ऑन एन एवरेज हांव फायंड आउट केलें जाल्यार 6,000 लिटर पर सेकंड हे करतात. सो तांच्यांनी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तिलारी म्हणजे महाराष्ट्रा कावंटरपार्टा कडेन उलोवन आमकां जास्त उदक सोडपाक जाय. प्रॉब्लेम जो केन्ना जाता, हो डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारीन जाता आनी जर पोरू हांव तांच्या शेतांनी भोंवलो जाल्यार लोकांची, स्पेशली मुळगुंवच्या लोकांची शेतां अक्षरशः म्हणजे सुकलेलीं, हे जालें म्हणजे पळोवन वायट दिसतालें तुका. मिनिस्टर अवेर आसा, हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता की अंदू ते टेंडर करून तो कॅनल रिपेर करचो आनी ते उदक लोकांक पावोवपाचें. दुसरें कशें आसा, आमठाण्या जो डॅम करता थंय ते मिनिस्टर ब्युटिफिकेशन डॅमाचें करता, खूब बरी गोश्ट आसा. पण ते ब्युटिफिकेशन केल्लें आनी मेंटेन करच्या खातीर खुबशे फावटी कशें असले जागा मेंटेन केले काय कोणी जे अशें आसता ते अनसोशल एलिमेंट तिंगा मस्ती बी करतात. सो सेक्युरिटी गार्ड दवरपाचे दोनूय, आमठाण्या आनी जशी साळान बरात जाली काय साळांतय सेक्युरिटी दवरपाचे. त्यामुळे हे प्लेसीस आसा ते मेंटेन जातले. पोरू आनी एक इन्सिडंट जालो आमच्या आमठाण्या डॅमान. मे म्हयन्यान एक जी थिसर ते खूब धनगर रावतात आनी ती आपली बोकडां घेवन त्या डॅमा देगेक गेल्ली. सो एक बायल पेपरार आयिल्ली, बायल ती थिसर त्या डॅमा कुशीक गेल्ली आनी त्या उदकान ती आपले हात धुताली तेन्ना तिका एका क्रोकोडायलीन धरले आनी तिचे ऑन द स्पॉट तिचें मरण जालें. सो अशें परत जावपा जायना, हो सेकंड इन्सिडंट. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की डॅमाक सभोवती फेन्सिंग नाजाल्यार सेक्युरिटी हे दोन गोश्टी करचे, नाजाल्यार फाल्यां कितें जाता अशें जशें इन्सिडंट जाले काय मागीर सरकार काळजी घेना अशें जाता. सो हे जावपाक जायना म्हणून हांव तांकां रिक्वेस्ट करता. दुसरें जें आसा, आमचे जे खुबशे आमचे हे आसा वॉटर बॉडीज आसात ते हेल्प करतात आमकां मेंटेन करपाक. ते मेंटेन करपाचे खूब कडेन आमचे कडेन म्हणजे गांवांनी आमचे NOCs मेळना हें हांव जाणा. सो हांव NOCs ते हाडून दिता. स्पेशली आमचे जे मेणकुरचे तळे आसा ते तांच्यांनी सरावंडींग ती ब्युटिफाय करपाची म्हणून. सगळ्यान जे आसा न्ही ते हाचे साळ पुनर्वसन आमची विलेज आसा. ही साळ जी पुनर्वसन विलेज आसा, हांव ते दिसूय सभागृहांत सांगलें, ही रिहॅबिलिटेड कॉलनी आसा. जेन्ना तिलारी प्रोजेक्ट जालो तेन्ना एक गांव साळान हाडलो, म्हणजे एक गांवांतले लोक साळान आमच्या शिफ्ट केला आनी ताका आमी पुनर्वसन म्हणटात. आनी ती अरावंड 205 घरां आसात. तांचो इशू आसा, हांव त्या दिसूय सांगलेलो, आयजूय जस्ट रिमायंड करता, आजून तांकां फॉर्म 1 and 14 गावोंक ना. 20 वर्सां जाले ते लोक घर बांदून आसा. आज जर तांकां खंयचेंय घर रिपेर करतले किंवा लोन घेतले जाल्यार बँक दिना, कित्याक ही अजून जागा WRDच्या हाच्या कडेन आसा. सो ही हांव फायल फॉलोअप केल्ली. आमचो चीफ इंजिनियर बदामी, ही इज डुईंग अ गूड वर्क. आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर KP नायकय बरें काम करता. फायल फॉलोअप केल्ली. कलेक्टरा कडेन गेल्या फायल, कलेक्टरान एप्रूव करून परत म्हाका दिसता WRD कडेन आयला. सो हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन तांचे फॉर्म 1 and 14 करपाचे. दुसरें हे साळ पुनर्वसन एरियेन तांकां खुबशीं तेंची बारीक बारीक कामां आसात. प्रत्येक कामाक WRDचें परमिशन लागता.
परमिशन म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. फाटले फावटी हांव एक रिक्वेस्ट केले तांकां MRF फॅसिलिटी त्या कामाक परमिशन घेवपाक 6 म्हयने लागले. मागीर हांव रिक्वेस्ट करचें पडलें मिनिस्टरान मागीर 4 दिसांनी करून दिले. पण हांव इतलेंच सांगता ऑफिसरांक अशें त्या लोकांक कित्याक त्या लोकांनी आमच्या खातीर सॅक्रिफायस केल्ले आसा तांचो गांव, तांच्या मुळे आज आमकां उदक मेळटा. सो त्या खातीर तांचे जे बारीक बारीक प्रॉब्लेम आसा डिपार्टमेंटान ते बेगीन सॉर्ट आवट करपाचे, तांचे शेड बांदपाचे म्हूण, तांकां परमिशनां दिवपाचे म्हूण, कित्याक त्या लोकांनी आमकां खुबसो सपोर्ट केल्लो आसा आमच्या हाका. सगळ्यान आनी एक इश्यू आसा, मेजर जो कॅनल आसा तो 2च मिनटां, मेजर कॅनल आसा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वयता आनी त्याच्यासाठी कमान एरिया म्हणून ते लेबल करता. प्रॉब्लेम कितें जाता, ज्याच्या शेतांतल्यान हो कॅनल वता त्याची एरिया थोडी कमान एरिया लागता. फाल्यां ताका कितेंय जर काम करतले जाल्यार ह्या ताका डिपार्टमेंटा कडल्यान NOC हाडची पडटा. सो हांव डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट आनी NOC हाडपाक गेले काय डिपार्टमेंटाक 4 फावटी घालचें पडटा. एक लक्षांत दवरूंक जाय डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांनी, हो जो कॅनल गेला हो सगळ्यांच्या बेनिफिटा खातीर गेला, फक्त त्या शेतकऱ्याच्या बेनिफिटा खातीर न्ही. सो त्यामुळे असलो जेन्ना शेतकरी येता ताका दे हॅव टू सिम्पथॅटिकली हियर हिम आनी ताचो जो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करपाक जाय. म्हाका आनी एकूच सांगपाक जें दिसता, स्पेशली कॉपरेटिव्ह सॅक्टरान कितें जाला, आज जे खुबशे स्टाफ जे काम करतात तांकां रिटायरमेंट 58. आज 60 वर्सां सुद्दां रिटायरमेंट कमीच. आज आमी पळयता 60 वर्सां इज लायक टू यंग. आमकां अजून एक 65 वर्सां पर्यंत काम करपाचें आसता. आनी जर आमी कॉपरेटिव्ह सॅक्टरान तांकां जर 58 रिटायर केले, आय फील इट इज अ इनजस्टीस. आतां हांकां जर रिटायरमेंट जो 58 आसा तो 60 करपाचो. जर रिटायरमेंट 60 केलो जाल्यार सरकाराचेर बर्डन काय ना, इट इज अ बर्डन ऑन कॉपरेटिव्ह सोसायटी. पूण कॉपरेटिव्ह सोसायटी बर्डन म्हणची ना. कित्याक जाल्यार दे आर गेटिंग अ गुड एक्सपिरियन्स स्टाफ टू वर्क फॉर 2 more years. सो सरकारान हेचेर सिरियसली विचार करून सगळ्या जे कॉपरेटिव्ह सॅक्टरान 58 इयराचेर जे रिटायरमेंट करता तो तांच्यांनी 60चे रिटायरमेंट करून करपाचो. थँक्यू स्पीकर सर. तुम पळयतात गोवा न्यूज हब.